ताचो मेन हेतू जावन आसलो उरल्या ती 4 लिपी काबार करपाक ते परिशदेचो. ताणें हेचेर आडखोड हाडली. ते म्हणून लागले नाका, एका आपोवंक नाका, तेका आपोवंक नाका. ही चळवळ 36 वर्सां जाली, रोमी लिपीक नीट मेळोंक ना. कित्याक? आमचे नाका, तुमचे नाका, आमचेच दर, हें कोताक येवचें ना. आतां आमी पळयलां, आतां फॅक्ट्स एंड फिगर्स सांगतात, कोंकणी उलोवपी थोडे जाल्यात. तांकां दिसता तांची वाटचाल एके तरेन वचपाक जाय, ते त्या वाटेन करतले. Transform your home with Urban Concept Interiors. Visit us for a wide range of stylish and customizable furniture. We offer office chairs, modular kitchens, garden furniture, curtains, carpets, mats, sofas, dining sets, beds, and much more. Both indoor and outdoor furniture available. Our address is St. Joaquin Road, Borda, Margav, Goa, or call us at 9958733688 or 9845513777. जेन्ना गोंयकारांनी कांय वर्सां फाटीं सगळ्यांनी एकठांय येवन आपली आयडेंटिटी सांबाळूंक वोट केलो आनी गोंयकारपण सांबाळ्ळें, आमी चड खुशाल. कित्याक काल ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हो आमचो नवो ग्रूप जो रोमी लिपी खातीर झगडटलो, काल तो एप्रूव जालो अंडर सोसायटीज रजिस्ट्रेशन 1860. आनी आमकां खुशी भोगता हे व्हडल्या दिसाक काल आमकां हे एप्रुवल मेळ्ळें म्हणून. आमचे ऑफिस बॅरर्स जावन आसा हांव, एक एक्टिविस्ट, प्रेसिडेंट. बाब जोकी फालेरो, मातशें तेजे कोण एक्सिडेंट जालो तो इज फ्रॉम द कल्चरल सायड, जोकी फालेरो, वायस प्रेसिडेंट. मायकल जूड ग्रासियस फ्रॉम लिटरेचर सायड, आनीक अंश बांडेकर यूथ, and also is into culture, theatre वाचता आमचो. आनीक 12 एक्झिक्युटिव्ह कमिटी मेंबर्स आसा. हो ग्रूप घडपाचो मेन हेतू म्हणल्यार आमकां सगळे कोंकणी एसोसिएशन्स जी आसा, कोंकणी रोमी लिपीचे जावं दुसरे स्क्रिप्टांनी वावुरता, तांकां सगळ्यांक एकठांय हाडून ही चळवळ फुडें व्हरपाची गरज आसा. आमकां ही स्टडी केल्या उपरांत कळोन येयलां की देवनागरीचे फकत 12% युजर्स आसा आनी उरलेले 87% बिलोंग टू रोमी, कन्नडा, मलयालम आनी पर्सो अरेबिक. पूण हे 12% आसूनय तांणी 1939 वर्साक कोंकणी परिशद घडोवन हाडली आनी ताचो मेन हेतू जावन आसलो उरल्या ती 4 लिपी काबार करपाक ते परिशदेचो. आनीक हे दुसऱ्यो लिपी ज्यो 87% आसूनय ते डिवायडेड आसले, तांचे मदें एकवट नासलो. ताका लागून आमी चिंतलें हे सगळ्यो लिपयांक बराबर हाडूंक आनी तेंची एक युनिटी करूंक. आनी हाका लागून फाटले 3-4 म्हयने आदीं आमी मँगलोर शारांत गेले आनीक बाब एरिक ओझारियो म्हाका मेवले. आनीक आमच्यो 3 मिटिंगी जाल्यो आनीक थिंगा सगळ्यांनी थाराव घेतलो की सगळ्यो लिपयांक, सगळे कोंकणीचे लिपयांक एकठांय करच्यो आनीक एक गोंयांत एक व्हडली महासभा करची अशें थारायल्लें. पूण आमी जेन्ना गोंया आयले ही महासभाची तयारी करपाक, तेन्ना आमकां एक शॉक को बसलो. कित्याक आमी जेन्ना प्लॅनिंग करताले तेन्ना महासभा म्हणजे एक व्हडलें सेलिब्रेशन कोंकणीचें आनीक ताका जायत्यो बाजू आसतात. लायक कोण उलयतलो, कोण गीत आसतलो, कोणाक इन्विटेशन धाडया. जेन्ना हो इन्विटेशन धाडपाचो प्रश्न आयलो तेन्ना आमी म्हणलें तियात्र एकाडेमीक धाडूंक जाय, गालगार एकाडेमीक धाडूंक जाय आनीक ह्या संस्थांक सगळे आपोवंक जाय, कित्याक ही एक सेलिब्रेशन आनी सगळ्यांनी एकठांय जावंक जाय. पूण तेन्ना आमकां शॉक दिसलो की आमचे थोडे मेंबर जे आसात आमच्या ग्रुपान आदले ग्लोबल कोंकणी फोरमाचे, ताणें हेचेर आडखोड हाडली. ते म्हणून लागले नाका, एका आपोवंक नाका, तेका आपोवंक नाका. सो हिंगा हाकाच लागून आमचे मदें एक स्प्लिट हो एक हें जालें. कित्याक आमचो मेन हेतू जो आमी मँगलोर घेतलेलो आनी सगळ्यांनी थाराव घेतलेलो 5 लिपयांनी, कोणाक भारावचें न्हू. आमचो हेतू जावन आसा सगळ्यांक एकठांय करपाचो आनीक
ताकाच लागून आमी जे ते सुचयतात ते मान्य ना. ताका लागून आमकां कळलें की सगळ्यांक तर सांगाताक घेवन वचना. ही रोमी लिपीक ची चळवळ जी आमी चलयल्या इतले नेटान आमी वयर काडलेली ती फुडाराक फुडें वयची ना. कित्याक गरज आसा ही चळवळ 36 वर्सां जाली रोमी लिपीक नीट मेळोंक ना. कित्याक बिकॉज कोणूच सगळे एकठांय जावपाक आमचे मदें प्रश्न आहा. आनी जर तर आमी आयज एकठांय जायन आनी असले बारीक बारीक हो नाका तो नाका असले करून घेवन बसत ही चळवळ फुडें वयची. ताका लागून आमकां दिसलें एक नवो ग्रूप करची गरज आसा तो सगळ्यांक सांगाताक घेवन सगळे संस्थांक सांगाताक घेवन सगळ्या तियात्र एकेडमी जावं ती दलगाद एकेडमी जावं ती आनी दुसरे ग्लोबल कल्चरल बॉडीज ज्यो आसा संवसारा वयर कोंकणी भाशेंत वावुरतात तांकां सगळ्यांक सांगाताक घेवन हें फुडें व्हरपाची गरज आसा. ताका लागून आमी ही नवी कमिटी अंडर द नेम ऑफ ग्लोबल रोमी लिपी अभियान हें संस्था घडोवन हाडल्या. आनी ही संस्था हेजे वयर आमी मोठी चळवळ जी हेजे सगळ्यांक एकठांय घेवन ही चळवळ आनीक नेटान जोरान वयतली. ताका लागून हांव उलो मागता सगळे गोंयकारांक सगळे कोंकणीचे संस्थांक येयात आनीक हे रोमी लिपी अभियान हाका तुमचो तेंको दियात. महासभा एक्चुअली आमी थारायल्लें हिंगा जेंडराक करपाक बट ती आतां आमी न्यू डेट थारावची पडटली अंडर दीस बॅनर. ती पयली डेट थारायल्ली ती गेली बिकॉज ताका प्लॅनिंग आसता. जेन्ना तेमी उपाय घेवंक ना ती एक भाशेन सबोटाज केली तेन्ना ते आमी पावल मारूंक पावना. सो आतां आमी थारायतले ही डेट कित्याक आयज आमी गोल्डा ग्रुपान ताका जाय ते प्लॅनिंग. म्हाका दिसता रोमी कोंकणीक हे भाशेन फुडें वचूंक जाय आनी आमची दिशा म्हटल्यार सगळ्यांक एकठांय करून. जायते जाण देवनागरी वापरपी आमचे समर्थक आसात. तांकां दिसता विविधतायेन एकवट युनिटी इन डायवर्सिटी जे भारताच्या संविधानात आसा ते कोंकणीकूय लागूंक जाय. जायते देवनागरी बरोवपी आमकां समर्थन दितात. आमी तांकांय सांगातान घेवंक जाय. जे कोण रोमी लिपीन काम करतात सगल्यो संस्था आमी तांकांय घेवंक जाय. आमच्या वांगडा ग्लोबल कोंकणी फोरमूय आसतलो घडये कित्याक आमच्या हातून आमी तांकांय भायर येना. तांकां दिसता तांची वाटचाल एके तरेन वचपाक जाय ते त्या वाटेन करतले. आमी तांकां सगळो यश हांव दितात त्या वाटेंतल्यान. आखेरेक आमचो गोल आमचो हेतू रोमी लिपींतल्यान करपाक, रोमी लिपीक नीत दिवपाक. रोमी लिपी सांबाळून द स्क्रिप्ट इज ऑन द वर्ज ऑफ एक्सटिंक्शन अशें म्हटलेलें आसा. सो रोमी लिपी सांबाळून जो आमचो हो प्रयास आसा ते आपल्या वाटेन करतात. तांकां आमी तांचेर आडना पूण आमकां दिसता आमी सगळ्यांक एकठांय हाडून राजकीय मनीसूय आमकां गरजेचे. कित्याक जर परिवर्तन येतलें जाल्यार ते एसेंब्लींत येवपाक जाय. ताका लागून पॉलिटिशियन्स आमकां गरजेचे आनी एक सगळो एक मास मुवमेंट बांदून हाडपाक घडोवन हाडपाक हो आमचो हेतू. ह्या खातीर जे कोण रोमी लिपीक समर्थन दितात त्या दर एकल्या मनशाक आमच्या ह्या पंगडान वांटो आसा. दर एकल्या मनशाक खंयची भास जावं. आतां जायते जाण इंग्लीश उलयतात तांकांय जाय तांकांय जेन्ना आमी तांचे कडेन उलयतात ते म्हणटा तुमकां पुरो हक आसा तुमची रोमी लिपी सांबाळपाक. ते कोंकणी उलयना जायत पूण तांकां जाय रोमी लिपी. ह्या दर एका मनशाक आमी सांगातान घेवन फुडें आमची एक येवजण आसा. आमी एक विचारधारा व एक समिती घडोवपाक कांय प्रमाणीक कोंकणी मनशांचो आनी ही समिती थारायतले वाटो आमी कशे मुखार वचपाक जाय ते आनी अशें लोकांक जाय पळय तशें आमच्या कोंकणी मनशांक जाय ते भाशेन आमी आमची ही चळवळ फुडें व्हरतली. पळय स्क्रिप्ट इज नॉट अ सेटबॅक. ताका लागून म्हटलं हांवें युनिटी इन डायवर्सिटी. जे परिस्थितीन कोंकणी भास आसा जे लिपींत कोंकणी भास आसा जे बोलयेंत कोंकणी भास आसा ती लिपी ती बोली आमी सांबाळूंक जाय. आमचें नाका तुमचें नाका आमचेंच दर हें कोंताक येवचें ना. आतां आमी पळयलां आतां फॅक्ट्स एंड फिगर्स सांगतात कोंकणी उलोवपी थोडे जाल्यात. जे कोण देवनागरीच
जाय म्हणटा ताणी हाचेर विचार करचो. कशें ताणें देवनागरीच फोर्सफुली घालून कोंकणी वापरतल्यांक दुसऱ्या भासां कडेन धाडलां हें ताणी चिंतूंक जाय. आनी परत आमी आमची मुळां हुस्पुया. मुळां हुस्पुपाची गरज. शेणोय गोंयबाबान आपली पयली 13 पुस्तकां रोमी लिपींतल्यान काडली. कित्याक काडली? कित्याक त्या काळार फकत रोमी लिपी चलताली. देवनागरी लिपी म्हूण नासलीच. देवनागरी वापरताले ते मराठीक. म्हणटच जे परिस्थितीन कोंकणी भास आसा त्या परिस्थितीन आमी कोंकणी भास सांबाळूंक जाय. खंयच्याय आसूं कोंकणी पळय. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.